नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माय मोगाचो येवकार. आज हांव स केळ्याचें शिकरण करतलें. म्हणून हांवें एक नाल्लाची सोय कांतून घेवन वांटून घेतल्या. ती हांव गाळून घेतलें रोस तो. आनी गोड एक घेतिल्लें आसा. तुमच्या चवीनुसार गोड तुमी घेवचें, जितली तुमकां गोडसाण जाय तितली. आनी ही केळीं सोलून बारीक चिरण्यो करून तो रस पयलीं गाळून घेवन एका कायलीन तुमच्या सोयी प्रमाणे तुमी तें आयदन घेवचें. आनी ह्यो वेल जी आसा ताजी पावडर करून आनी अशी सुद्दां सोलून घाल्यार जाता. खातना एक वेवस्थीत तो कण बरो लागता. तर आतां हांव पयलीं ही केळीं सोलून घेतां आनी सायड बाय सायड मागीर रस तो गाळून घेतां. तर आतां हांव तुमकां हें शिकरण हें करून दाखयतां. केळीं अशी स्मॅश करून घेतिल्ली आसा आनी हो नाल्लाचो रोस हांवें आतां गाळून घेतिल्ली आसा. हो सगळो घालतां आनी तातूंत हें गोड मातशें बारीक केल्लें आसा तें घालता तातूंत. आनी ही वेल जी आसा ती बी घालता. अशीच पावडर करूंक ना, अशीच कण घाल्या. आनी हें अशें धवळून घेता वेवस्थीत. आनी हळुवारपणी कितें जातलें जाणा, ही गोड आसा न्ही तें तातूंत गळटलें. तर अशा प्रकारे हें केळ्याचें शिकरण. म्हणजे आतां गरमेचे दीस आसा जाल्यार केळीं अशी शिकरण करप आनी मागीर फ्रिजान दवरप. मातशें एक बारीक आनीक जाय जाल्यार बारीक करचें केळें. हांवें तें अशीच केल्या आनी मातशी प्रेस करून मागीर घेतलें. पण ह्या प्रकारे हें शिकरण, केळ्याचें शिकरण. एक नारळ आनी स केळीं, एक नाल्ल आनी स केळीं पिकिल्लीं बरीं तीं घेवपाचीं आनी बारीक चिरून नाजाल्यार हातान मोडून घेवपाचीं आनी चवी पुरतें गोड घालपाचें. आनी ह्यो वेलची पावडरूय घाल्यार जाता आनी अशेंच कण करून घाल्यार जाता. आतां आनीक मातशें बारीक करता आनी हें फ्रिजान दवरता. अशा प्रकारे हें केळ्याचें शिकरण केल्लें आसा. हें जर शिकरण तुमकां आवडलें आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.